दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. सर्गाचे राणये, उल्हास पाव. आलेलुया. कित्याक जाका तूं वावंक फावो जाल्ली, आलेलुया. तो आपणे सांगल्या परी जिवन जाला. आलेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. आलेलुया. संतोषाने उल्हास पाव, अंकवार मरिये. आलेलुया. कित्याक स्वामी खरोच जिवन जाला. आलेलुया. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषावंक तुवें दया केली. ताजे माये आंकवार मरिये मारिफात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. देवा केल्या पडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या पावडत्या पासत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवलो, अंकवार मरियेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयच्यान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बक्षाणे, कुडीचे जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू जिवन जाता. आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणादीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांत आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवन जाला, मरण पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखून आसाव. मोरये, सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सत मानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगोवन आलेलुया गायताव. माये तुजे मजतीन आमी ही बरी कोबार हेरांकी पाटोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिनयेचो संतोसू आमकां लाभाशें कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज्य येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू सर्गार सरता. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे जावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखल व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार सोडून वतना पळयला तसो परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवण्याच्या संतोशान जियोवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक भरवशान अत्रेगन रावया. आनंद बरे तंकुवार मरिये, जशें सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थान धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे, जेजू जिवन जातच पेंतेकोस्ता फेस्ता दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान, संतोसान आनी बुजोवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता, देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी ताणें दिवच्या बुजोवणेंत संतोश पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव भाग्यवंत अंकवार मरये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आशिल्लें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज्य येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. चवथो मिस्तेर अंकवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. जल्मल्ल्या मनशाक मरूंक आसा. मनशाचे कुडीचें मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतलें मरण आपलें करून खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादी कुडींक तांकां पुनर्जिवनपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माया मरियेक ह्या संवसारी तिजें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता कित्याक तिजें थंय सैमाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशें भुमी वैकुटांत आरंभार पाताक नातले आनी मरण नातलें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुटांत म्हणजे मरिये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरिये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुर्गतर हाडू कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. पांचवो मिस्तेर. आंकवार मोरयेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवें आमी जियेतल्याव, अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्त सवें राजवाट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गीं घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गी बापान आनी पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजूंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. मोरये, म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सकटांचो राजा, सर पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताची ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये, म्हजी आनी आमा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नमान तुका सर्गा राणये, आमा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. नमान रानये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. संतसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळट आमची कर. भगवंती मरिये आमा पासत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भगवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर. खत नसलेले माये, आमा पासत विनाती कर. आपुट माये, आमा पासत विनाती कर. मोगापात्र माये, आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. चढवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. भोव शाणी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. मानापात्र अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरश्या, आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आरका, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या, आमा पासत विनाती कर. फांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. अंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथवीन गर्भी संभवल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, बोगोस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, काकोळत आमची कर. तुजे ससायकाल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिन्ये मरणां आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां जोडून दवरलां. भगवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता अध्याय 20 आनी 4 वाक्य 40 आनी 57 50 आनी 3. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसात आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो आनी पातक्यांच्या बोगसाण्याचो संदेश जेरुजलेमा थावन सुरू जावन सर परजांक परगट करूंक जाय. तुमींच ह्या संगतींक साक्ष. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीन थावन येवचे सक्तेन तुमी बुडवान जाल्यार तुमी शहरांतच रावा जाय. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे जावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. आनी ताका आराधन करतच ते व्हडत्या संतोसान जेरुजलेमाक पाटी केले. थंय हर एक दीस देवळांत वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतार हें. आयची सुवार्ता जेजूच्या स्वर्गारोहणा विशीं आमकां कळयता. मरणांतलो जिवन जाल्या उपरांत तो आपल्या शिसा सांगाता आपलो वेळ करसिता आनी शिसांक देवाच्या शब्दा विशयांत विवारून समजयता आनी फुडें कशें जियेजें आनी कितें करीजें म्हूण तांकां कळीत करता. जेजूक जिवंत पळोवन ते संतोश पावले तरी जेजून फाटीं वेचें शिसांक बेजारायेचें जाल्लें. पूण जेजू तांकां बसयता हें अंत्य न्हय बगार नव्या मिसावाची सुरवात. देवाचे कुशे प्रमाणें आपूण कसतलो आनी जिवन जाला म्हूण तांकां उगडास करता. फाटीं वेचे आदीं जेजू तांकां पवित्र आत्मो एक पराक्लीत बसयता. उपरांत तांकां आशिर्वाद दिवन सर्गाक सोडून वेता. शीस थंय एकसुरे उरले नात, ते बरवशान आनी संतोशान भरिल्ले. जेजूचें जिवंतपण एक नवी सुरवात. जेजू आमकां एक जागो तयार करता आनी अखेर पर्यंत आमचे संगता रावता. आमी धैर्यान मुखार सरया आनी ताणें बसयल्ल्या पवित्र आत्म्यान बरोवन सोम्या जेजूची बरी खबर परगटया. भाग्यवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण. जेजू मोरये जुजे, तुमच्या आश्रयाकाल आमी धांवून आयल्या. तुमच्या पवित्र पांयांक पडून तुमकां नमन करता. आमचें कुटुंब तुमकां समर्पिता. आमी तें येदोळूच तुमचे जतनेक ओपून दिलां. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेग सूख दूख कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयता. आमचें घराणें भावार्थाचें, मोगाचें, भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोवं. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरोवन जुजेक मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटून दवर, तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर भरवसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये आमचे माये, आमचे पासत जेजू लागीं विनाती कर. तूं आमची आवय मोगाची, आमचें कुटाम जावं तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय. शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बळकाक हेरोदीचे दावलेंतलो राखलोय. सुतारांचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर विज्ञान वारांतली राखून व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोक कर. जसो तो नितीवंत आनी प्रामाणीक तशी आमकांय नितीवंत आनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणीक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा, बेसांव आमचेर घाल, सोलोवच्या कामी देवाचे कुशेकाल, शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतलें राख आमकां सदांकाल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी.